मोगाड बाबा भयणांनो, हो शुक्रार जेजूच्या कोश्टा मोर्नांचो शुक्रार. हे शुक्राराक जेजून जायते कोश्ट सोंसले. मेंटल कोश्ट, कुडीचे कोश्ट जेजू कुर्सार मारले. जेजूचे इश्ट आशेताले जेजू कुर्सा वेलो देंवचो आनी सगळ्या दुस्मानांक लॉस जावची म्हणून. आनी दुस्मानूय तशेंच म्हणटाले, तूं देवाचो पूत जाल्यार कुर्सा वेलो देव आनी सगळे आमी तुजे सतमान केले. पूण जेजून जायती पावटी म्हणलेले, जेन्ना म्हाका उबारतले तेन्ना बापाची मोहिमा दिश्टी पडटली. कुर्सार उबारलो तेन्ना, व्हडले कोश सोंसले तेन्ना, मेलो तेन्ना कुर्सार देवाक मोहिमा मेवली सारकी आनी आख्ख्या संवसाराची सोडवण जाली. मनशा कुडाक सोर्ग उक्तो जालो, पातकांचें बोगसणें फावो जालें. हें लोकांक समजनासलें ही देवाची ओझो. आनी जेजू आपल्या वेळार 3 दिसां उपरांत फोंडांतलो जिवंत जाता आनी सगळ्यांक जिवंतपण फारीक करता, फावो करता. आमचे कुडीक मोरणांचो वास मारता, पिडेचो वास मारता, कुश्टांचो मास. पूण जेजू बरोबर आमी मेले जाल्यार जेजू बरोबर आमी जिवंत जातले. देखून जेजूच्या मोरणाक, कोश्टांक आनी जिवंतपणाक इन्फिनीट व्हॅल्यू. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो आनी सुरोपायचो रचलेलो. मनशाचो व्हॅल्यू इन्फिनीट तो देव जाणालो. आनी जेन्ना मनीस पातका वरवीं पयस पयस वेतालो, जेजून कुर्सार मरून ताचो व्हॅल्यू, इन्फिनीट व्हॅल्यू परतून दिलो. देवाक आर्गां दिवया आयच्या दिसा खातीर, जेजूच्या कोश्टा मोरणाच्या दिसा खातीर. आनी जेजूच्या कोश्टा मोरणांचो दीस ताच्या जिवंतपणाक पावयता. तुमकां सगळ्यांक बरो जेजूच्या कोश्टा मोरणांचो शुक्रार हांव दिता. बरे भाशेन तो सारया.